नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. महाकुंभ चेंगराचेंगरीच्या घटनेर चर्चेची मागणी करत आज विरोधकांनी संसदेच्या दोन्ही सभाघरांतल्यान सभात्याग केलो. लोकसभेत आज सकाळी सभाघराची बसका जाली तेन्ना विरोधी पक्षांनी प्रयागराजांतल्या महाकुंभात गैरव्यवस्थापनाचो आरोप करत घोशणाबाजी सुरू केली. लोकसभेचे अध्यक्ष ओम बिर्ला हांणी म्हळें की राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी संसदेच्या दोन्ही सभाघरांच्या संयुक्त बसकेक संबोधीत करतना महाकुंभाचो उल्लेख केलो आनी आभार प्रस्तावावेल्या चर्चे वेळार सदस्य तांचें मत मांडूंक शकतात. सभाघराची प्रतिश्ठा राखून सभाघराचें कामकाज चलोवंक दिवचें अशें तांणी सदस्यांक सांगलें. मात काँग्रेस, द्रमुक, समाजवादी पक्ष, टीएमसी आनी हेर सदस्यांनी आपलो विरोध सुरूच दवरलो. विरोधी पक्षाच्या सदस्यांनी सभाघरांतल्यान सभात्याग केलो. राज्यसभेत सभाघराची बैठक सुरू जाताच विरोधी पक्षांनी ह्या मुद्द्यावेल्यान घोशणाबाजी सुरू केली. महाकुंभ घटना आनी हेर मुद्द्यार विरोधी पक्षांनी मांडलेल्यो स्थगन नोटीसी उपराष्ट्रपती जगदीप धनकर हांणी नामंजूर केल्ल्या बोवाळांत सभाघरांत शून्य वर सुरू केलें. लोकसभेत संसदेच्या संयुक्त सभाघरांत राष्ट्रपतींच्या अभिभाशणावेल्या धन्यवाद प्रस्तावार चर्चा जाली. चर्चे वेळार उलयतना विरोधी पक्ष फुडारी आनी काँग्रेसीचे खासदार राहुल गांधी हांणी म्हळें की राष्ट्रपतींचें भाशण फाटल्या वर्सा प्रमाणूच आशिल्लें. बेरोजगारीचो मुद्दो उपस्थित करतना गांधी हांणी म्हळें की देशाचें भवितव्य तरणाट्यांचेर आसा आनी तांकां प्राधान्य दिवपी मुद्दे तांचे खातीर आसपाक जाय. बेरोजगारीची समस्या अजूनय कायम आसून देशाचो विकास जाता आसतनाय सरकार ताचेर उपाय करपाक अपयशी थारला अशें तांणी म्हळें. उत्पादन जीडीपीच्या 15.3% वेल्यान जीडीपीच्या 12.6% घसरला, जो गेल्या 60 वर्सांतले जीडीपींतलो सगळ्यांत उणो वांटो आसा. सरकाराची मुखेल कार्यावळ मेक इन इंडिया संकल्पना बरी कल्पना आशिल्ली, पूण सरकाराक ती प्रभावीपणान चालीक लावपाक अपेस आयलां अशें तांणी सांगलें. राज्यसभेन संसदेच्या संयुक्त अधिवेशनात राष्ट्रपतींच्या अभिभाशणावेल्या धन्यवाद प्रस्तावार चर्चा केली. चर्चेक सुरवात करतना भाजपाचे सदस्य किरण चौधरी हांणी म्हळें की सरकारान शेतकाऱ्यांचें उत्पन्न दुप्पट करपाक व्हड पावल उखल्लां. शेती क्षेत्रा खातीर केल्ल्या प्रयत्नार विरोधी पक्ष सरकार विरोधात फटीची मोहीम राबयता अशें सांगून त्या वाट्याचे युपीए सरकारान डॉ. स्वामीनाथन हांच्या समितीच्यो शिफारशी शीतपेटयेंत दवरल्यात. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला सरकारान शेतकाऱ्यांक तांच्या उत्पादनांतल्यान अदीक उत्पन्न मेळोवचे खातीर खूब उपाय योजना केल्यात. देश सध्या खऱ्या अर्थान विकसीत भारताकडे वाटचाल करता अशें तांणी सांगलें. अंदूच्या अर्थसंकल्पांत रेल्वे खातीर विक्रमी तरतूद केल्या आनी अंदू गोंय राज्या खातीर 482 कोटी रुपयांची वांटप जाल्या अशी माहिती रेल्वे मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी गोंयांतल्या प्रसार माध्यमां कडेन उलयतना दिली. गोंयांत रेल्वे कडल्यान वट्ट 5,696 कोटी रुपयांची गुंतवणूक जाली अशी माहिती तांणी दिली. रेल्वे ट्रॅक नूतनीकरण, सिग्नलिंग आनी हेर मुळाव्या साधन सुविधा खातीर मिशन मोड तत्वाचेर 1,16,000 कोटी रुपया खर्च करतले अशी माहिती वैष्णव हांणी दिली. लागसारच्या शारांनी रेल्वे हो मुखेल येरादारीचो मार्ग करप हो आमचो हेत आसा अशें मंत्री वैष्णव हांणी सांगलें. अंदू 200 नवे वंदे भारत गाडयो जोडून 1,020 नवे फ्लायओव्हर बांदतले. नव्या मार्गांचो निर्णय सविस्तर प्रक्रिया उपरांत जातलो, जातूंत सविस्तर प्रकल्प अहवाल, येरादारी अभ्यास आनी वाणिज्य, अर्थ आनी नीती आयोग मंत्रालया कडेन सल्लो घेवप हाचो आस्पाव आसतलो. उत्तराखंडांत चालू आशिल्ल्या 38व्या राष्ट्रीय खेळां सर्तींत कर्नाटकांतल्या 15 वर्सां पिरायेच्या जॉनाथन गॅविन एंटनी हाणें दादल्यांच्या 10 मीटर एअर पिस्तूल सर्तींत भांगरा पदक जिखलें. सेना दळाच्या रविंदर सिंग हाणें रुप्या पदक जाल्यार गुरप्रीत सिंग हाणें कांस्य पदक जिखलें. ऑलिंपीक पदक विजेतो सरबजोत सिंग चवथे सुवातेर पावलो. 38व्या राष्ट्रीय खेळां सर्तींत सेना दळान 17 भांगरा, 10 रुप्या आनी 8 कांस्य पदकां मेळोवन गूण वळेरींत पयल्या क्रमांकाचेर, जाल्यार कर्नाटकांत 17 भांगरा, 9 रुप्या आनी 9 कांस्य पदकां सयत दुसऱ्या क्रमांकाचेर आनी 13 भांगरा, 23 रुप्या आनी 16 कांस्य पदकां सयत महाराष्ट्र तिसऱ्या क्रमांकाचेर आसा. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजीच्या खबरां विभागाचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळीं 8:40 नमस्कार.